पोमगुच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तां खरमिलीत याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. खरमिल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज पास्का काळाच्या 7व्या हप्त्याचो सोनवार. तर आता आयचो नियाळ करच्याक देवाचें उतर आमी वाचया. फाटल्या दिसांनी आमी धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकाचेर नियाळ केला. 7 हप्ते आमी नियाळ केला आनी जायते विशय आमी समजून घेतल्यात. तुमकां एक होमवर्क, तें पुस्तक तुमी परत्यान वाचा तुमच्या इतल्याक आनी वैयक्तीक जावन नियाळ करन. कितें आनीकी चड लिसावां तुमकां शिकोवंक साध्य आसा, जे कितें आनीकी तुमचे इतल्याक ध्यान करतना पवित्रोत्मो तुमकां मोतीक हाडटा तें समजून घेवंक प्रयत्न करा. केवळ हांगा ऑडिओर आमी सांगलें मात्र पुरो, ताच्या भायर कांय ना म्हूण चिंतचे नाका. जे उतर आमी परत्यान वाचता तेन्ना नव्यो नव्यो संगती पवित्रोत्मो आमकां उगडापें करता. त्या देखून आमी जेजून म्हणलें आसा, देवाचें उतर जिवें आनी खरें. खंडीत. दुसऱ्यान, जर तुमकां हे नियाळ परत्यान आयकूंक जाय जाल्यार यूट्यूबार कार्मेल प्रेरण म्हणलें आमचें चॅनल आसा. थंयसर हर एका दिसाचो नियाळ इंग्लीश, कोंकणी आनी कन्नडा तिनी आमी थंयसर अपलोड करता दिसा लेकार. सो तुमी थंय वचून तो नियाळ परत्यान आयकोंक येता. कार्मेल प्रेरण चॅनल यूट्यूबार, ताका सबस्क्रायब करा आनी थंयसर एक बेल बटन आसा, त्या बेल्लाक तुमी क्लिक करा आनी केन्ना आमी नवो व्हिडिओ अपलोड करता तेन्ना तुमकां एक मेसेज येता, तक्षण तुमी ती पळोवं येता. तर आतां धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांतलो 11सो वांटो आयच्या नियाळाक. अध्याय 20 आनी 8, वळी 16 तावन 20, 30 तावन 30 आनी 1. Chapter 28, verses 16 to 20, 30 to 31. तो वळ आमी रोमाक पावतच पावलाक आपणा इतल्याक रावोंक परवणगी मेळ्ळी, पूण ताका पारो करूंक एक शिपाई दवरलेलो. 3 दिसां उपरांत पावलान जुदेवांच्या फुडाऱ्यांक आपणाशी आपयलें. ते जमतच तांकां तो सांगूंक लागलो, भावांनो, हांव जेरुसलेमांतावन धाडलोलो एक बंदिवान तुमचे हुजीर हांगा आसा. आमचे परजे विरोध जावं आमच्या पुर्वजांतावन लाभलेल्या रिती रिवाजी विरोध जावं हांवें कसलेंच केल्लें ना. तरी रोमागारा अधीन म्हाका वचून दिला. म्हजी दर्याप्त जातच म्हाका ते सोडच्यार आसले, कित्याक मरणाची शिक्षा फावो जावचो कसलोच अपराध हांवें केल्लो ना. पूण जुदेवांनी हाका अडकळ केल्ले निमती चक्रवर्ती लागची नीत मागची म्हाका गरज पडली. तरी पूण म्हजे स्वंत परजे विरोध फिर्याद व्हरूंक म्हाका कसलेंच नातलें. हेच कारणा पासत तुमकां पळोवंक आनी तुमचे लागीं उलोवंक म्हूण हांवें तुमकां आपोवंक धाडलें. कित्याक इस्रायल परजेक आसा तोच बरवसो म्हाकाय आसा देखून हांव ह्या कोड्यार आसा. पावलू थंय आपल्या भाड्याच्या बिडरांत पुर्ती 2 वर्सां रावलो
आणि आपणाक भेट करूंक आयिल्ल्या सगळ्यांक तो स्वागत दिवन आसलो. पुरत्या धैर्यान आणि कोणाकी भियेनासतना देवाचे राज्य ताणे परगट केलें आणि सुमे जेजू क्रिस्ता विशयंत शिकोवन दिली. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. भोवन आनी भयणीनो, धर्मदुतांची कृत्यां पुस्तक आख्खेर जावन आयलें आनी कितल्या बऱ्या रितीन तें पुस्तक आखेर केलां पळया. आयचो वांजेल त्या विशयंत हांवें इंग्लिशांत नियाळ दिला. थंयसरी जुआंवचो वांजेल पास्काच्या काळार पयलें वाचप धर्मदुतांची कृत्यां पुस्तकांतून आनी वांजेल जुआंवचो वांजेल. थंय वांजेल आखेर जाता आनी हांगासर धर्मदुतांची कृत्यां पुस्तक आखेर जाता. आनी आज आमी आयकल्लो निमाण वांटो धर्मदुतांची कृत्यां पुस्तकांतलो. पळया, ह्या पुस्तकाच्या अक्रेक येताना कितें आसचें आसलें? ह्या पुस्तकाचें नांव धर्मदुतांची कृत्यां, वैगिनी. धर्मदुतांची कृत्यां, पूण हर एका धर्मदुताची कृत्यां हांगासर बरोवन घालूंक नात. जाल्यारय जे कोणा विशयन बरयलां तांणी तांची कृत्यां कशें आखेर केलीं त्या विशयन सांगचें आसलें. पूण हांगासर तशें सांगूंक ना. आतां एका मनशाची जिवन चरित्र ऑटोबायोग्राफी बरयतना तो खंय जल्मलो, तो खंय ल्हान व्हड जालो, तो कितें शिकलो, ताणें कितें केलें आनी आखरेक ताच्या जिविताचे निमाणे दीस आनी उपरांत ताका खंय पुरलो आनी सांत आनी सांतिणेची जिणी जाल्यार ताका केदळा बागेवन केलो, ताका केदळा सांत केलो, तशें आसता. पूण हांगासर धर्मदुतांची कृत्यां पुस्तकांत धर्मदुतांनी कितें सक्कड केलें ताचो सगळो विवर ना जाल्यारय थोडो तरी विवर आसा. पूण तांणी आपणाचें मिसांव काम कशें आखेर केलें, खंय ते मेले, उपरांत कितें जालें, हें बरोवन घालूंक ना. पेद्रू ह्या वेळार आंतियोकानगी वा रोमानगी थंयसर स्थापलेल्या इगर्ज मातेक तो मार्गदर्शन दिवन आसा. बार्नबास आनी जुआंव मार्क तांचे इतल्याक देवाचें उतर परगट करते आसात आनी उरिल्ले आपोत्सोल लागीं आनी पयशिल्ल्यान देवाची बरी खबर परगटते आसात. आनी आमकां कळीत आसा थॉमस आमच्याच भारताक आयिल्लो. देवाचे उतर परगटते आसात, नव्या जाग्यांनी नवी धर्मसभा स्थापते आसात, अशें तांच्या कामांनी ते मग्न आसात. आनी ह्या धर्मदुतांची कृत्यां पुस्तकाच्या अक्रेक पावलू विशयन सांगलां. आनी पावलू खंय आसा? तो रोमाक पावला आनी ताका ताच्याच घरांत रावोंक परवणगी मेळ्ळ्या. एका भाड्याच्या घरांत तो आसा, पूण ताका संपूर्ण स्वतंत्र ना. कित्याक? ताका पारो करूंक एक शिपाई दवरला, म्हणजे हाऊस अरेस्ट. ही इज अंडर हाऊस अरेस्ट. हाऊस अरेस्ट म्हळ्यार तुवें तुज्या घरा भितर रावयेत, पूण भायर वयचें बरी ना.
एका रितीन जैलान असलेले बरीच. आणि पाऊलो जैलांत असा म्हणजे ताच्याच घरांत अरेस्ट झाला. पूण किती आम्ही ऐकून घेतले, आपणाक भेट करूंक आयलेल्या सकडांक तो स्वागत दिवन असलो. पुरत्या धैर्यान आणि कोणाकी भियेनासतना देवाचे राज्य ताणे परगट केले आणि सोम्या जेजू क्रिस्ता विशयन शिकवण दिली. कोणचोय अपोस्तलो वगेच बसोन ना, पण तांची कामां करनासा. पण आता पाऊलचेरच आमची नदर आम्ही इल्ली भोंवडावया आणि इल्ली गुंडायेन. फाटल्या दिसांनी आम्ही समजून घेतला पाऊलून कसली सकड मिसांव कामां केली, खंयसर तो गेलो, कसलो वावर ताणें केलो, कशें ताणें शिकयलें, ह्या मिसांव पळयना वेळार कसले सकड कश्ट ताका आसले. तर आतां ताणें कितें करीचें आसलें? रिटायर्ड लाईफ काम करतना पैसे जमो केल्ले आसात, फिक्स्ड डेपॉझिटार घाल्ले आसात, इन्व्हेस्टमेंटार केल्ले आसात. त्या देखून आतां कितें करीचें? आतां एक इजी चेअर हाडन, ताचेर बसचें, पांया वयर पांय घालून, च्या पिवन जाल्लेच सकाळींचें न्यूजपेपर वाचचें आनी उपरांत टीव्ही पळोवची, दोनपरांचें जेवचें, मागीर न्हिदचें, मागीर सांजेर उठून च्या पिवची, मागीर पार्काक घेवचें, नात्रां आसात जाल्यार इल्लें खेळचें, उपरांत सांजेर इल्लें शेकचें, उपरांत जेवचें आनी न्हिदचें. रिटायर्ड लाईफ. दुसरें कितें आसा? कितें ताणें तितलो वावर केला, त्या देखून आतां सुशेगाद रावचें. पूण कितें करता तो? खंयसर ताणें इगर्ज मतां स्थापन केली, थंयच्या लोकांक, भावार्थ्यांक उत्तेजन दिवचे खातीर, तांचे मदें आसचे समस्ये परिहार करचे खातीर, तांचे मदें उपजल्ल्या दुबावांक जाप दिवचे खातीर तो कितें करता? पत्रां बरयता. ही रायट्स लेटर्स आनी ते आमच्या बायबलान आमकां वाचूंक मेळटात. जे कोण ताका विरोधी आसले तांकां तो परत्यान समजोवचे प्रयत्न करता, तांचे लागीं राजसंधान करता तो. आनी हाऊस अरेस्ट जाल्यारय तो देवाचें उतर परगट करचें काम रावयना. कोण ताका मेळोवंक आयले तांकां भियेनासतना धैर्यान देवाचें राज्य तो परगट करतालो. बायबला विशयन शिकयतालो, जेजू विशयन सांगतालो, पवित्र आत्मो कसो ताचेर आयलो, कसो जेजूचो अनुभव जालो, उपरांत कितें सकड केलें तें सकड तो तांकां शिकयतालो. प्राय जाल्या, खोड्यांनी बांदला, हाऊस अरेस्ट, एकलो पाऱ्यागार ताका राखोन आसा, पूण देवाचें उतर परगट करच्या कामांत तो रिटायर्ड जावना. थोड्यांनी म्हणचें आसा न्ही, रिटायर्ड बट नॉट टायर्ड. रिटायर्ड बट नॉट टायर्ड. तसलो स्पिरीट ह्या पाऊलचो. ताचे जावन सकड काडून वेला. ताची प्राय येता उणी जाल्या, पयलींची तितली सकत ना, ताका भायर वचोंक जायना. एका रितीन सकड ताचे तावन काडून वेला, पूण ताचे तावन देवाक काडून व्हरूंक कोणाकी जावना. ताचे ते असलो मिशनरी स्पिरीट कोणा तावनी काडून व्हरूंक जावना.
कडी ताचे तोंड पयस गेल्यार कोण ताचे सांगता आसा? जेजू. आणि तो जेजू मात्र ताका गरजेचो आणि प्रमुख. तर या धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकाच्या अकरेच्या वांट्यातावन आम्ही कितें शिकचें? What are we to learn from this? आता आमकां थोडे पोटी कितें जाता गे म्हळ्यार थोडे लिमिटेशन्स आसात. कशें पावलूक लिमिटेशन्स आसले, ताका बंदेन घाल्लो, ताका प्राय जाल्ली, ताका भायर वचोंक ना. तशेंच आमकां थोडे लिमिटेशन्स आसात. आमकां प्राय जाली आसतली, वा आमची भलायकी आतां तितली बरी ना, वा आतां कुटुंबाचे समस्ये चड जाल्यात, जबाबदारी चड जाल्या, खर्च चड जाला, आवो बरो ना. जायते असले लिमिटेशन्स आसात आमकां. पूण कितले लिमिटेशन्स आसल्यारय आमी देवाच्या सेवेक जायते संदर्भ आमचे मुखार येवचे आमी पळोवया. लिमिटेशन्स कितलेय आसूंक पुरो, कितलीय कामां आसूंक पुरो, कितलीय जबाबदारी आसूंक पुरो, कितलेय चॅलेंजेस येवंक पुरो, पूण हांवें आनी तुवें केन्नाय सांगूंक जायना की जालें, म्हजें काम जालें आनी इजी चेअरार बसून पांया वयर पांय घालचे, रिलॅक्सिंग ना. देवाच्या आनी पेलेच्या सेवेक म्हज्या अकरेच्या घडये म्हणसर म्हाका 100 आनी 1000 संदर्भ मेळटले. आदल्या हप्त्यांत हांव एका मोर्नाक गेल्लो आनी त्या व्यक्तीची प्राय 81. मोर्नान ताणें कितें केलां? ताचे दोळे ताणें दान दिल्यात. म्हळ्यार आमी मेल्यारय आमी हेरांच्या सेवेक आमकांच दिवंक साध्य आसा. आमकां जायत्यांक बें आसा ऑर्गन डोनेशन म्हूण. आनी त्याच मोर्नाक गेल्ले वेळार आनी एकली स्त्री म्हाका भेटली आनी ती अशें उलोवन आसतना म्हणाली, फादर, हांवें म्हजी सगळी कूड मेल्ल्या उपरांत दान दिल्या, आस्पत्रेक दान दिल्या, हांवें तें म्हज्या विलार बरोवन दवरलां. मेल्या उपरांतय आमी हेरांच्या सेवेक, सुमयेच्या सेवेक आमकांच समर्पण दिवंक जाता. आमचो एकलो पाद्र्याप आसा, ताची प्राय 80 उतरल्यान, फादर पॉल डिसोजा म्हण गोंयचो. जायतीं वर्सां ताणें आमच्या तत्वशास्त्र शिकच्या ब्रदर्सांक शिकयलां. आनी आतां तो कितें करता गे म्हळ्यार हर एका दिसा वाचपाचेर, थोडे पोटी पयले वाचपाचेर, थोडे पोटी वांजेलाचेर तो एक कविता बरयता, पोयम, ल्हानशें पोयम, 3-4 चरणां, हर एका चरणान 4-4 लायन आसा. आनी ताचें एक मिसांव, देवाचें उतर शर्मावन दिवचें न्हय, बगार कविता मुखांतर तें बरोवन धाडचें. हो एकलो दादलो आसा, त्याच्या कुटुंबांत सगळांय चलयो, चरके भुरगे नात ताका. ताणें कितें केलां? एका कार्मेलीत याजकाक सेमिनेरिस्ताक पोसकें घेतलां. आनी तो म्हणटा, फादर, हांव आतां उतर प्रायर आसा, म्हज्या भुरग्याक सेमिनेरीक धाडूंक जावना, पूण हांव एका भुरग्याक याजक करून तरबेती करता. हांव मेलो जाल्यारय तो देवाचें उतर परगडतलो आनी सुमयेच्या सेवेन आपणाकच करचेतलो. पण ही थोडी म्हज्या जिवितांतली हांवें अनुभव केल्ली घडितां तुमचे मुखार दवरलेली. आनी तुमच्या जिवितांतय तुमी अशें करूनच आसतल्यात, ना म्हूण हांव सांगना, वा अशें करतल्यांचो जायत्यांचो तुमकां अनुभव जाला आसतलो. त्या देखून आमी कोणूय म्हणूंक जायना की म्हाका प्राय जाली,
आनी आमी कांय करूंक जायना म्हूण आमी कोणी निराशी जायचे म्हणू ना. कितें करी येता म्हण हांव तुमकां सांगता. आनी परत्यान एक आयच्या दिसा कालच्या दिसा एकली स्त्री म्हाका फोन कर म्हणाली. ती तिचें लग्न जावन सुमार 40 वर्सां उतरली. ती म्हणा लागली म्हजे लागीं फादर बायबल वर्ड्स खंय मेळटात, म्हणजे बायबलाचे उतरां खंय मेळटात. म्हाका तितलें इंग्लीश टायप करूंक जायना, पूण अशेंच खंय मेळ्ळें जाल्यार म्हाका जाय तें. हांवें विचारलें काल्याक तुका, काल्याक बायबल ना गी, बायबल वर्सेस काल्याक तुका. ना फादर तुमी पोर म्हणलें पळय, ते गुड मॉर्निंग गुड नायट बेश्टे मेसेजीस धाडच्या बदलाक देवाचें उतर धाडा, एक एक सेंटेन्स धाडा, तशें म्हाका धाडूंक जाय. पळय कसली उर्बा, कसली उर्बा. त्या देखून हांवें म्हळें देवाचें उतर परगट करूंक वा दुसऱ्यांची सेवा करूंक म्हाका जायना, संदर्भ ना म्हणून हांवें म्हणचें बरी ना. अकळेच्या घडये म्हणसर म्हाका हजारांनी संदर्भ मेळटले. थोडी वाटो हांव तुमचे मुखार दवरतां. जेजू विशयीन आमी खंडीत सांगेता, वाटो जायते आसात. ट्राय जालें जाल्यार नातवांक सांगता हाडा आनी नातरांक सांगता हाडा आनी तांकां काणयो सांगा बायबलांतल्यो, संतांच्या जिवितांतल्यो. कांय जायना जाल्यार मागणें करयेत. तुमचे पासो तूं, तुमच्या कुटुंबा पासो तूं, मिशनरी पासो तूं, संवसारांत गरजेवंतां पासो तूं, पिडेस्तां पासो तूं, कितल्योय गरजो आसात. मोबायल आसा, वॉट्सॅपार फ्री कॉल करी येता. तुमी येदोळ कोणा लागीं उलोवना, तांचे लागीं उलया, तांचे लागीं उलया. तुमकां ईमेल करूंक जाता जाल्यार एक ईमेल करा. तांचे ते असचें बरेंपण, तांकां कसले समस्या आसात, कसलें पंथाफान आसात, तुमच्या जिवितांत जाल्ले थोडे अनुभव, थोडी घडितां तुमी वांटून घेवं येता. त्या मुखांत्र दुखांत आसच्या मनशाक वा निराशेत आसच्या मनशाक तुमी एनकरेज करी येता, प्रोत्साह दिवं येता. पावलून कागदां बरयलीं त्याच लेकार उत्तेजन दिवंक, प्रोत्साह दिवंक हें आमी करी येता. वा आमी कोणा लागीं दुख येयलां जाल्यार, कोणाक दुख येयलां जाल्यार, वा कोणा लागीं आमचो संबंद बरो नासलो जाल्यार तांचे लागीं आमी नव्यान संबंद रुता करी येता. आमचे दोळे उक्ते दवरले जाल्यार आमकां हजारांनी वाटो मेळटात. पेल्याची सेवा करूंक आनी सुम्याची सेवा करूंक. त्या देखून आमी कोणीय चिंतचे नाका की आमी युजलेस. म्हजी प्राय जाली, हांव आनी कोणाकी नाका जाल्लो मनीस, म्हजी आनी गरज ना, युजलेस म्हणून. जेजू आमकां केदींकच युजलेस म्हणून देखचो ना. वी आर रिटायर्ड बट नॉट टायर्ड. आमचे थंय असो अनुभव, आमचे थंय आसची जाणवाय, आमचे थंय आसचें शिकाप, हें सकड गरजेक पडटा आनी गरजेक घाली येता आमी. 80 वर्सां जाल्यार 80 वर्सांचो अनुभव आसा, जाणवाय आसा, हे आमी बऱ्याक घाली येता. आमच्याय तशेंच हेरांच्या. आनी अशें आमी एक बरो समाज, बरें कुटुंब, बरो संवसार रचूंक आमचो पात्र केली येता. रिटायर्ड जाल्यार टायर्ड जायनाका, सुम्याक तूं मोगाचो आनी गरजेचो. प्रार्थुया. आतां आमी आईचें कीर्तन मागया. श्लोक. नितळ अंतस्करणाची तुझे मुखामळ देखतेली सर्वेस्परा. नितळ अंतस्करणाची तुझे मुखामळ देखतेली सर्वेस्परा. सर्वेस्पोर आपल्या पवित्र मंदिरान आसा. सर्वेस्पोर सर्गार आपल्या सिंहासनार बसला, पूण ताचे दोळे भुमीचेर ताणें कसयल्यात. सूक्ष्म दृश्टीन मनशाची तपासणी तो करीत आसा. नितळ अंतस्करणाची तुझे मुखामळ देखतेली सर्वेस्परा. बोऱ्यांक तशें कोट्यांक देव व्हरून पळयता, अनितीक लबदल्ल्यांक तो कांटाळटा. नितळ अंतस्करणाची
तुझे मुखामोल देखतलें सर्वेस्परा. सर्वेस्पोर करस नितिवून शेगून ताका मानवता. नितळ अंतस्करणाची ताचे मुखामोळ देखूंक पावतली. नितळ अंतस्करणाची तुझे मुखामोल देखतलें सर्वेस्परा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेल सायबिनेचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. हे भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणटाव. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान खुर्सार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार माटवाशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेजू मुखार दवरतांव. आमच्या त्या सावांपासून मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये बोव दयाळी आंकवारी मरये. तुज्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो, कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर्य खण घेवन तुजे कडेन येता. ये आंकवारीचे आंकवारी मुझे माये तुजे कडेन येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देव पुताचे माये, म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणें आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आम्हा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडल्या सर्व उपकारांक अर्गां दितां. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टां आनवारांतलें वायटा विघ्नांतलें तुवें राखलां देखून, आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें, सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतल्यांव. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून
सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागता हांव. तुज्या आनी तुजे हाती आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरूं. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. पळोवन आनी भयणीनो, फाल्यांच्या दिसा बाळूक जेजूचें पुणशेत कार्मेलगुडो मंगळूर हांगासर पेंतेकोस्ताचो संभ्रम आसा. सकाळींच्या 9 वरां तावन संजेच्या 5 वरां पर्यंत. आनी ही एका रितीची सोलोवन वचच्याक पडटा तावन मानदेक बाब अगस्टीन वल्लूरन, ग्लेंडा आनी ट्रेजा, तशेंच शिवमोग्ग तावन फादर फ्रँकलिन डिसोजा आमचे सुवें आसतले. देवाच्या उतराचो नियाळ, स्तुती होगळापू, आराधन, मिसाचें बलिदान आसतलें. तुमकां सुमेस्तांक या पेंतेकोस्ताच्या संभ्रमाक आमी मोगाचें आपोवणें दिता. उडास दवरा. फाल्यांच्या दिसा म्हणजे आयतारा सकाळींच्या 9 वरां तावन संजेच्या 5 वरां पर्यंत बाळूक जेजूचें पुणशेत कार्मेलगुडो मंगळूर. आनी आतां आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन ब्रुनो लुबिस वलेन्सिया आतां अबुधाबी तावन, प्रीतम डिकुन्ना केलराय मंगळूर तावन, स्मिता लोबो कार्नाल हरियाणा तावन, रूबी डी सिल्वा बेंगलोर तावन, बार्बिन पत्रोल टेलिस कैकिनी मुर्डेश्वर तावन, सेलिन पिंटो ओमजूर फरंगीपेटे तावन जल्म दिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा, खरमेलीत याजक. म्हजो नंबर आसा 9481263229. 9481263229. देव बरें करूं.